Construction license जेन्ना apply करतले पळय there are certain documents which the applicant has to submit. So ते जर सगळे जाग्यार आहा न्हू जाल्यार within 15 days it should be processed. ओनरशिप डॉक्युमेंट जाले नाल्यार मागीर DCPचे अप्रुवल्स बीन कितें कितें आसता पळय ते जर सगळे इन प्लेस आहा जाल्यार within 15 days it should be processed. Fee as per the government regulations. जर कोणाचे जर डॉक्युमेंट आणि कितें हे जाय पडले There is an SMS which would be going to तो नंबर रजिस्टर आसतलो. स्पेशल हांगा इन्क्वायरी येवपाची गरज ना. गरज ना. So main purpose of e-governance is to limit the public interaction. लोक नाही येतले, there would be more accountability, corruption would be reduced. So तो एक main purpose. आता सगळे हे जे आहा पळय construction license for single dwelling houses जे आहा पळय that would be processed online. आमचो एक ULB पोर्टल आहा. So सध्या public interface दिलेलो ना आमी. Eventually that is the plan. Public can directly apply online. सध्या तो provision केल्लो ना. लोक जेन्ना येतले आमचे कडेन फायल घेवन दॅट वूड बी अपलोडेड बाय आवर डीलिंग हँड कोण आहा ते अँड इट वूड बी प्रोसेस्ड ऑनलायन विदीन अ स्टिप्युलेटेड टायम फ्रेम. खुशी भोगता की जे आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि आमचे गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे धोरण आसले की ई गव्हर्नन्स आणि जे ऑनलायनाचेर तुमी भर दिवचो आणि तेच आमी बिचोली म्युन्सिपाल्टीन तेजेर भर दिल्लेलो आसा. आमी गोंयान अशी म्युन्सिपाल्टी बिचोलची जी गोंयान पयले आमी ऑनलायन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स सुरू केल्लेले आसा आणि हितून आमचो खारीचो वांटो आमचो जेई राजेश फडते आमचे चीफ ऑफिसर आमचे कॉन्सिलर सगळे टीम BMC भितर शामील आसा आणि हितून आमी सिंगल ड्वेलिंग म्हणजे जी बंगले बीन आसा पळय तांकांच सुरू केला सद्या. डबल ड्वेलिंग आमी हेजे मागीर आमी सुरू करतली आसा आमचें. जाल्यार सद्या आमी तांकां हेल्प करतले जे फायली घेवन येता तांकां आमचे टेक्निकल सेक्शन सगळे फिडिंग बीन करतले. प्रॉपर्टीज आसा म्हणजे म्युन्सिपाल्टी मार्केट बिल्डींग म्हणजे आमी सेल्फ सस्टेन जावंक सोदता. म्हणजे जेडाचो प्रोजेक्ट बेसिकली देर इज अ प्रपोजल फॉर हॅविंग सोलर पॅनल्स ऑन म्युन्सिपल बिल्डींग मार्केट कॉम्प्लेक्स आणि आमचो जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय सो द वर्क ऑर्डर हॅज ऑलरेडी बीन गिवन बाय जेडा अँड द एक्झिक्युशन ऑफ द वर्क विल बिगिन व्हेरी सून. जेडान दिला तो गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी.